आज हांवें कुळता इड्डी करया म्हूण लेखला जाल्यार निमतां सकाळीं उठयले कुडलेक ह्या कप्पांत हांव 1 कप उड्ड दाळी तिंबा घाल्ले आनी 1 कप पुळीत तें अशें धुवन थोडे उदकान घाल. हें मस्त तिंबचें न्ही नाका. हें कुडलें धुवन जाल्यार वांटो येता म्हळ्यार तरी तरी आसता. हें ल्हाना जेवचें न्हय. हें ल्हाना करून वांटोवचें. मागीर फस्ट हें वांटूचें. तेंच मिक्सीन तूं हें घालून एक ಸ್ವಲ್ಪ अकिरे अशें तशें जेवचितलें मिक्सीन गर्र करचें. मागीर हेंच कप्पांत 1 कप रव ताका मिक्स करचें कुळता इडलीक. मागीर जाय जाल्यार इतलें मीठ घालचें. आतां हांव वांटून हाडटा. पळय ती उडीद वांटून हाडलें. हें पोळ्या पिठा वरी पातळ जेवचें न्हय, इडली पिठा वरी जेवपा सुकें जेवपा. आतां हांव एक पुळीत आसा न्हय तें हातूंत घालता. कुळीत मात तुमी पळोवन हें करता म्हळ्यार तांतूं फातर बरें आसता. केलो हें लायक विंचुका म्हूण ना, विंचिल्लें आसता. हांव तें विंचिल्लें कुळीत चांग कुळीत हाडलेलें धुवन दवरलेलें. आतां हाजी हट्ट घालून तें मागीर गर्र कर. पळय ती कुळीत घालून मस्त ल्हान वांटूचें ना, एक ಸ್ವಲ್ಪ वांटूचें तितलेची. सन्न सन्न कुडकोत रवे रवेशें आसता तें. आतां हांव हें हातूंत घालता. मस्त उदक घालना, मिक्सी धुले थोडी उदक घालची तितलें. आतां मिक्सी धुलेलें उदक आसा न्हय तातूंत 2 चमचे मीठ घालें आनी गर्र केलें. हें आतां हक्का घालून मिक्स करया. आतां हें पीठ सामो मिक्स करचें जाल्यार हेच कप्पांत अक्की रवे तुमी इडलयेन घालता न्हय इडली रवे ते 1 कप धुवन हाका घालून मिक्स करता. पळय ती ह्या कप्पांत 1 कप इडली रवे काडला आनी 1 वडा तें धुवन हाडला. हें आतां हातूंत घालून साम मिक्स करता हांव. मीठ आनी तांतूं घालना आनी सेम घेतली. 1 कप कुळीत, 1 कप उडद दाळी, 1 कप अक्की रवे बरें सेम. पळय ती हाजेर आतां लायक करून मिक्स केलें. तुमी दवल्यान जाल्यार मिक्स करीत लायक मेळ्ळें येयलें आनी हें पळय ती इडली पिठा इतलें सुकें जालां. हें आतां हांव शिजयता. इडली दोंड्यांत शिजयत एक व्हड वांटें घालून ताका तेल पुसून तांतूं शिजयल्यारय जाता. तुमकां कसो सुलभ जेत कितें. पळय ती ह्या वांट्यान तूं तेल पुशिल्लें आनी हें पीठ रकयलें तांतूं आनीक एक कितलें पीठ भरलां तें आनीक सान वांटें मागीर नाजाल्यार इडली दोंड्यांत तूं कसो जाल्यार मागीर शिजयत पळयता हांव. हांतूंत हांवें उदक तापचें दवरलां. आतां उदक तापलां. हें वांटें हातूंत दवरलें हांवें. आतां हें दंपून दवरता. एक 15-20 मिनीट जेवका हें शिजच्याक मागीर दाखयता. पळय ती हें समज शिजलां. आतां अशी शिजली कुडलें अशी कट करचें गाय घालच्यो. मागीर निवतरी तें समान इकळटा. हाका लोणी घालून लायक जाता. लोणी थोडी आसा मेल बामणा हें प्रिती खंय गो कुळता म्हणल्यार काजी करया म्हूण दिसलें केलें हांवें. मागीर एक तिकी चटणी आलें लसूण मिरसांगांनी घालून एक तिकी चटणी करची. पळय ती हें म्हाका ब्रेड दोशेक म्हज्या नणंदेन हाडून दिला. आतां म्हाका कसो म्हळ्यार त्या परे हाडचें करचें व्हड न्हय सोरोका ना. आज सांजे भितर हें परे सोरोका. पळयलें हांव तुमी पळयलें हांवें कुळता रमण रेडी जालें. ताका तिका आल्या चटणी रेडी जालें. तुमी तशी करून पळयात ती. बाय.